देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? जेजू म्हणटा, मनशांक तें असाध्य वय पूण देवाक सर्व संगती साध्य. ग्रेस्त तरणाट्यान म्हळें, हांवें सगळे कायदे पडल्यात, सकड बरेंच केलां, ग्रेस्त काय आसा, सकड आसा. पूण जाल्यार जेजू म्हणटा, कोणाय की म्हजे शिवाय स्वर्ग राजाक रिगोंक जायना. कित्याक हांवूच वाट, हांवूच सत, हांवूच जिवीत म्हणून जेजू म्हणटा मात्र न्ही, तें कर्न तो दाखयता. आज आमकां सर्वांकी कळाचें जाल्लें सत एकच भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांच्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं, खंयच्याय पाड काम आमी केलां जाल्यार आमी कितेंय जाल्यार आमी पातकी जावन आसा. आमी येमकोंडाकच वेची परिस्थिती. कित्याक आदावन तें होगडायलें, आदावचें पाळ आमचें तें आसा आनी त्या पाळाक आमी केदाळा. आमी पाळा तें आसता आसतना खंडीत सासनीक जिविताचें फळ येना, बगर मरण आनी पाताक आमचे भितर अथम्यांत आसा. पूण केदाळा तें मरण आनी पाताक आमचे भितर आसा, तें सासनीक जिवीत आदावन ओगडायिल्लें जिवीत आमकां अनुभव करूंक जायना म्हणून जाणा आसलो जेजू क्रिस्त कशें एक खरें सुवेच्या बिड्यांतल्यान भितर रिगात. पूण ग्रेस्त मनशाक जायना, वय मनशाक जायना. पूण जेजू इतलो व्हडलो देव, आकाश म्हजें सिंहासन, भुमी म्हजी पांयांची मणी म्हणलो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो सुवेच्या बिड्यांतल्यान. थंयसर एक कॅमल खरें भितर वचूंक जायना, पूण थंयसर वसात म्हूण सांगलां. वय जेजून तें कर्न दाखयलें, सर्गा संवसाराचो धनी त्या एक किरकोळ मनशाच्या एक मनीस जावन तो आयलो मात्र न्ही, आम्हा सर्वांचीं पातकां ताचें नितीवंतपण आमकां दिवंक, तें वस्तूर आमकां न्हेसोवंक, आमचें विणगेपण तें काडूंक, आमचें मरण अथम्यांत आसलें पाताक काडन तें सगळें त्या क्रुसार मारूंक जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो मात्र न्ही, आमची हर एक पातकां, हर एका रितीचें सकड ताणें ताच्या क्रुसार तें काण गेलें, ताच्या कुडींत ताणें काण गेलें. आमच्या अथम्यांत आसलें पाताक ताच्या कुडींत ताणें काण गेलें आनी ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या भाव भयणीनो. अथम्यांत आमच्या पाताक आसलें तें आज गूण जालां. कित्याक जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासत मरण पावून तो पुनर्जीवन जाला आनी ताचें तें भावार्थ दवरल्याक थंयसर सासनीक जिवीत म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगलां. आनी तें सासनीक जिवीत आमी जोडीचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 2 अध्याय 24 वर्सान थंयसर सांगता, वय त्याच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या, कुडींत न्ही बगर आमच्या अथम्यांत आसली ती भलायकी. म्हळ्यार बापाचो संबंद परत जेजू क्रिस्तान आमकां परत थंयसर रुपीत केलां आनी ताणें आमकां एक केलां, एकवटीत केलां आनी ताच्या अथम्याक, पवित्र अथम्याक आमकां दिवन ताच्या संबंदांत रावूंक आपयलां. वय मनशाक हें असाध्य, पूण देवान तें केलां. आमकां जाय जाल्लो एकच जागो हेमकोंड, पूण हेमकोंडांत आसच्या आमकां जेजू क्रिस्तान ताच्या कुरपे वरवीं सोडोवन ताचें तें भावार्थ दवरलें हर एकल्यांक की सर्गीचें राज जोडून दिलां आनी तें आम्हा सर्वांचें जावन आसा. आनी ताचें तें भावार्थ दवरचो गरजेचो. नव्यान ताचें तावन जल्मचें देव आशेता. आमेन.